Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. नमस्कार रविकार, आमी सद्या चोडणा गांवान आसा आनी हांगासर येता वयता थंयसर आमकां दिश्टी पडटा तें म्हटल्यार चोडणा एक काही जाग्यार बॅनर मारलेले आहा की सेव चोराव आयलंड. नेमको कसलो प्रोजेक्ट येवपाचो आहा, कितें येवपाचो आसा तें तेंच्या कडच्यान जाणून घेवया. We have come to know that there are 3 or 4 projects which are coming over here. 2 are confirmed. One is a mega project which is termed as an eco tourism project, and they have been seeking all the permissions required to go ahead with this project of theirs. A total land area of 1,48,000 square meters has been purchased, which happen to be fields, Khazan land. The sale deeds have been registered, the Form 114s have come on their name, and they seem to be sailing through. उदकाची खरें शॉर्टेज आसा चोडणान, जाल्यार येदे व्हड मोठे आयज प्रोजेक्ट जर चोडणान येता पळय न्ही, ते येयले जाल्यार आमकां उदीक कशें जातलें. आनी एक म्हणल्यार आमकां जी लायट आसा, जी चोडणान जी लायट आसता ती चडशी चोडणान खोल्लेच्यान येयल्ल्या कारणान खंय तरी आमकां ती आमची ती कॅपेसिटी आसा ती भरूंक शकना. ते येदो मोठो आयज जर गोंयभर गाजता तो इशू सपोज आमदाराक खबर ना जाल्यार म्हाका तर एक जोकूच कसो दिसता. आयज जेन्ना आमी 1-2-3 दिसांकूच आमी जेन्ना सायनीक भोंवताले पळय न्ही, जे आमचे वांगडी, तेन्ना 1,500 ते 2,000 लोकांनी सायन मारल्यो, जे आमचे 5,000 लोकां भितरले 1,500 ते 2,000 लोक सपोज जर आमकां सायनी दिता म्हणल्यार दीस शोज that चोडणेकार आमी कितले एक्टीव आसा ते आमी सुशेगाद ना.